गीत घेऊया A5. भुरग्या भक्तीन जमल्या गायन करून येता विश्वास करून येता बापा मुखार येता आत्म्या सुतान बापा बसून घेता तुका आत्म्या सुतान बापा बसून घेता तुका. देव बरो दीस तुमकां सगळ्यांक. देव बरो दीस. मंगळा बाबीन ह्या वेळार आमकां आमी देवाची आदीन करुया आनी मागोया एकामेका पासत. अदेक करून जी आमची भाव भयणां कश्टा दुखान पिडेन वळवळ्यांत आसात तांकां बरी सावध आनी भलायकी. जे आयज आपल्या काजराचो जल्माचो दीस संभ्रमतात तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार. तशेंच मागोया शांती पासत. आमच्या देशाच्या सरकारान आनी हेर देशाच्या सरकारांनी शांती पासत पावलां मारूंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागुया. मागुया जांणी आपल्या पासत मागोवंक सांगलां आनी जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाचे आदीन करुया. आपल्या काजाराच्या दिसा देवाक अर्घ आनी दिनवासनीचे मीस दिता जेनेट राजू लोक करीत मागुया. राजू आनी जेनेटा पासत देवान तांच्या काजारी जिवितार भरपूर आशिर्वाद घालून सदांच तांकां आपल्या आपलो उजवाड आनी सांगत फाव करूंक तांकां पुडी आत्म्याची भलायकी मागुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. शांती तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. मोगा बाबडीनो आयच्या वाचपांनी देव आपले परचेक भरवोसो दिता, धीर दिता आनी घटाय दिता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकतल्या कशे तरेन जेजू पावलूक ताका बरी खबर परगटूंक फुडें सरोंक ताका आग्रह करता. भियो नाका, वच आनी उलय, हांव तुज्या सांगाता आसा. खेरीत जेजू ताका आश्वासन दिता की तो सदांच आपल्या पाटलादारा सांगाता आसा म्हणून. दुसरे वाटेन आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजूची उतरां आपल्या धर्मदुतांक आपल्या पाटलादारांक तुमी आतां खंती बरयत आनी दुखी जाल्यात पूण थोड्याच वेळान तुमी खुशाल जातल्यात. जेजू खेरीत आयच्या शुभ वर्तमानांत एक उदाहरण दिता हें समजून कसले तरेचे दूख खंत म्हळ्यार जेजू जे कश्ट दूख सोसूंक वयता ताका लागून घडयेक ताचे शीस दुखी जातात, दुखी जातले, तांकां ते दूख भोगतले. पूण मरण हो शेवट ना, तो पुनर्जिवन जातलो आनी पुनर्जिवन जाल्या उपरांत तांकां ती खुशालकाय भोगतली. ही खुशालकाय तांचे चडशी कोण काडूंक व्हरना, कोण काडून घेवंक शकना. आनी म्हणून जेजू आपल्या शिसांक हो भरवोसो दिता आनी हें समजोवन तो उदाहरण दिता तें एका अस्तोऱ्याचें. जेन्ना एक आवय आपल्या भुरग्यांक जल्म दिवंक तो वेळ पावता तिका तिका कश्ट भोगूचे पडटा, जायती वेदना, जायतो त्रास. पूण भुरग्याक जल्म दिल्या उपरांत तो त्रास जिणें भोगलो ताचो तिका उगडास येना. कित्याक ती खुशाल बरीच जाता, संतोश बरीच जाता, आनंद बरीच जाता. आनी तेच भाशेन जेजू आपल्या शिसांक तयार करता समजोंक ताचे ते कश्ट दूख पुरसाचे वळवळे हिनपण मरण की ते थोड्याच वेळाक आसूं पूण निरंतरी खुशालकाय जी आसा ती तूं भोगतलो. ते भोगतले ताच्या पुनर्जिवनपणा उपरांत पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आनी आदार. वय मोगाळ बाबडीनो आयज न्हू जेजू फकत आपल्या शिसांक सांगता पूण आमकां जन एकल्या. जेन्ना आमकां कश्ट येता, दूख येता, वळवळे येतात, जेन्ना आमकां आमच्या मना सारकें कितें जायना, जेजू आमकां म्हणटा भियो नाकात, हांव तुमच्या सांगात आसा. जेजूच्या शिसांनी जेन्ना जेजूक
जेजू पासून ते पयस रावले तेन्ना ते दुखान आसले, पूण पुनर्जीवन जेजूक तेन्ना तांणी स्विकारलो उक्त्या काळजान आनी मनान, भावार्थान तांणी अनुभवलो. त्याच्या उपरांत तांणी जायते कश्ट आनी दूख तांकां आयले, पूण ते निराशी केन्नाच जावंक ना. ते सदांच संतोष भरीत खुशाल भरीत जाले. आनी म्हणून आयज जेजूय आमकां आपयता त्याच भावार्थान ताका चिकटून रावून, त्याच भावार्थान जाणा जावन की तो सदांच आमच्या दिसपाट्या जिवितांत सहभागी आसा. आनी म्हणून ताका शक्य ना अशें कांयच ना. आमचे दूख, आमचे कश्ट, आमच्या जिवितांत जे प्रॉब्लम्स आसात, जे आडखळी अडचणी आसा, जेजूच्या येण्या वरवीं ताका नवी दिशा, नवो अर्थ मेळटा, नवेपण मेळटा. आनी हेच जेजू आयज आमकां हेचीच खात्री दिता. तरी आमी संत वांटो घेतना मागोया जेजू लागीं ती कृपा आमकां जण एकल्याक. थंय आमी संत वांटो घेतना आमची पातकां वळखून घेवया आनी सगळीं सांगता म्हणुया. सर्वपिता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो नांव सांगता, मनान चिंतून कानान विचारून, वायट करून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत देवान सदांच आमकां बरें, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. मोगळा भाव भयणीनो, सिस्टर डायना आमचे मध्ये आसा. तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान तिका एक मागीर मोगाचो येवकार दिता. वॉर्म वेलकम सिस्टर. मागोया तिचे इंतेसोबत. सर्वेस्वरा, आमची मागणी आयकून घे. तुझ्या शब्दाचे पवित्रतायेचे सत्तेन जे कितें तुवें भासायलाय ते शुभ वर्तमानाचे परगटणे वरवीं सगळ्यांक मेळोशे कर. आनी जे कितें स्वताचे सक्ते वरवीं आदी सांगलोले आसा ते तुज्या आपणयलेली भुरगीं पूर्णपणी जोडूंक पावो. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचप. एके राती सोम्यान पावलूक दर्शनान म्हणले, भिवो नाकाय, पूण उलय आनी उगो रावू नाका, कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसा. ह्या शहरान म्हजे वाटेन खूब लोक आसा, म्हणटच तुका वायट करूंक कोण फुडें सरचो ना. असो पावलू कोरिंतांत 1.5 वर्स रावलो आनी ताणें ताका देवाचें उतर परगटलें. पूण गालियोन आकायेचो अधिकारी आसलो तेन्ना सगळे जुदेव एकठांय जावन पावलीचेर कलपले आनी ताका न्यायसभेंत व्हेलो. तांणी म्हणलें, समूर्तीचेर आड वचून देवाक भजात म्हूण हो मनीस शिकयता. पावलून तोंड उक्तें करच्या आदींच गालियोआन म्हणलें, जुदेवानो आयकात, कसल्या खोटेपणाचो वा अपराधाचो प्रश्न जाल्लो जाल्यार तुमचो आरोप हांवें ते परी आयकतलो आसलो. पूण हो तंटो उतराचो आनी नांवाचो आनी तुमचे समर्थे विशीं देखून तुमीच तो सुटावो करात. असल्या वस्तूची न्हीद करूंक म्हाका खुशी ना. उपरांत तांणी ताका न्यायशाळेंतले भायर सरूंक लायले. तांणी सगळ्यांनी समेस्तान देवस्थानाच्या अधिकाऱ्याक घट धरलो आनी न्यायशाळे मुखार ताका बडयलो आनी त्या गडबडाची गालियोआन पर्वा केली ना.
थोडे दिवस कोरिंथात रावला उपरांत भावा बहिणींचो निरोप घेऊन प्रिशिला आणि अकिला बराबर तलवार पावलून सिरियन गेलो. केक्रेसाक पावतोच आपणे एक आंगण केल्ली ती पावलून आपले केस साचले. देवाचे उतर हे. देवाचे बड उपकार. आमचो जबाब. आमचो देव अख्खे पृथ्वीचो राजा. आमचो देव अख्खे पृथ्वीचो राजा. समे स्पर्धांनो ताळो पेटात. संतोषाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणी करात. कित्याक भोवरता सवेस्पराचे मनशांनी भे धरचे. सगळे पृथ्वीचे वर्तो राजा तो. आमचो जबाब. आमचो देव अख्खे पृथ्वीचो राजा. परजाक तो आमचे अधीन करता. राष्ट्राक आमच्या पायातळा घालता. आमचे दायज ताणेच आमकां वेंचून दिला. हे व्हडपण जाकोबाक खेरीज मोगान फावो केला. आमचो जबाब. आमचो देव अख्खे पृथ्वीचो राजा. संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चढात सर्गार. तुरतुरेच्या घणघणान सर्वेस्पर चढत वेता. आमच्या देवाच्या मानाक वाजंत्रा वाजयात गाजयात. आमच्या रायाच्या मानाक वाजंत्रा वाजयात गाजयात. आमचो जबाब. आमचो देव अख्खे पृथ्वीचो राजा. उद्गार. सर्वेस्परक जय, सर्वेस्परक जय, सर्वेस्परक जय, सर्वेस्परक जय, सर्वेस्परक जय, सर्वेस्परक जय जय. कष्ट मरण सोसूंक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक आनी अशें आपले महिमेंत भितर सरूंक हे सगळे क्रिस्ताक घडण येवंक जाय असले. सर्वेस्परक जय, सर्वेस्परक जय, सर्वेस्परक जय, सर्वेस्परक जय, सर्वेस्परक जय, सर्वेस्परक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्यात सवे असो. जुआं प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. अध्याय 16 ओळी 20 ते 23. जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, हांव तुमकां सच सांगता, तुमी रडतल्यात आनी पिरोंगतल्यात, पूण संवसार खुशाल बरीत जातलो. तुमी खंती बरीत जातल्यात, पूण खंतीचे बदल्यान तुमकां मेळटलो संतोष. एक बायल प्रस्तुत जावच्या वेळार आपलो वगत पावलो म्हणून खंती बरीत जाता, पूण भुरग्याक जल्म दितोच संवसारांत एक मनीस जल्मला म्हूण संतोषून तिका अनेक खंतीचो उगडास जायना. तशेंच तुमकां आतां खंत जाल्या, पूण हांव तुमकां नव्यान पळयतलो आनी तुमचे काळीज खुशाल बरीत जातले आनी तुमची खुशालकाय कोणूच तुमच्या काळजांतली काडचो ना. म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. गीत घेऊया C33. सर्वेस्पर मानन घे आमची दाना, मानन घे आमची दाना. सर्वेस्पर मानन घे आमची दाना, मानन घे आमची दाना. तुरानी आत्मा देवता दिता बापा, तुरानी आत्मा देवता दिता बापा. सर्वेस्पर मानन घे आमची दाना, मानन घे आमची दाना. सर्वेस्पर मानन घे आमची दाना,
मानून घे आमची दाना. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्वपदवेदार देवा बापा मानतात असले जाम मागात. हे हे तुझ्या तुझ्या हातातले हातातले बलिदान बलिदान आपल्या आपल्या मनात मनात आणि नेमे नेमे आमच्या आमच्या नक्की नक्की पवित्र पवित्र जावाक सर्वेस्वर सर्वेस्वर मानून मानून घेव. घेव. सर्वेस्परा, तुझ्या कुटुंबाची भेटवणी कनवाळायन मानून घे. अशें तुझ्या राखण्याच्या आदारान आमी घेतला ते होबलो न जावं आनी सासणाची देणी जोडून पावो. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्यात सवे असो. तुमची काळजा उबारात. आम्ही ती सर्वेस्पराता बारकाव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासू. होय होय असे आम्ही करंक फावो. सर्वेस्परा, सर्वकाली आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची अदीक वाडत्या धर्माची आमी किर्ती करची. कित्याक क्रिस्त जालो आमची पास्काची बली. कुर्सार आपल्या बलिदाना वरवीं आदल्या यत्नाक ताणें संपूर्णाय दिली आनी आमची सोडवण करूंक आपणाकूच तुज्या हातान ओपोवन दिलो. तो खरो यादनीक, खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिले. देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादार सगळो लोक, सगळो संवसार उल्हासता तुजे मुखार. तशेंच सर्गीच्यो सर्व पदव्यो आनी देवदूतांचो दरबार तुजे वाखाणेचे गीत सांगाती थांबून आसतना गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्वर देव. स्वर्ग आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. होसाना उंच स्वर्गी. सर्वेस्वराचे नावे येता तो सुभागी. होसाना उंच स्वर्गी. सर्वेस्परा खरो सुपवित, तू सगळ्या पवित्रपणाची चोर. देखून दवापुरी तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसान दिलो म्हणून हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उरची. तेच परी जेवण जातच ताणें काज घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसान दिली म्हणून तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची काज. नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे बक्स नेमेच्या तुमचे पासत आनी सबारा पासत ते वारोतले. हे म्हज्या उल्हासाक करात. भावार्थाचो गुट. संसाराच्या सोडणारा तुझ्या कुसाम आणि पुनर्जन्मावरवी तुवें आमची सोडवण केलाय. आमची काकूत कर. देखून सर्वेस्वरा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उल्हासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतलेले आमकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्पराक हे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लिव आमच्या भागवण बापा आनी डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रतिमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरोवरच्या अंतरेगून गेल्ल्यान त्या सगळ्या आमच्या भाविनांचो उगडास कर आनी तुजे काकुळतीन अंतरलेल्या सोमेस्तान तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची काकूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आमकां मरे देवाची माया सांगाती, भाग्यवान जुजयतीचो पोती, भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संता भक्ता बराबर सासणाच्या जिवितात आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे येताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पदवेदार बापा
सर्व मान आणि महिमा तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनात धरून त्याने शिकवलेले प्रार्थना धीर घेऊन म्हणूया. आमचा बाप्पा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावो, तुझे राज्य येवो, तुझे कृपा स्वर्गात जाता तशी संसारात जावो. आमचो दिसपतो आज दे आणि आम्ही आमचे चुकल्याक बक्षिता तशी आमची पापा बघस आणि आमकां पडू देऊ नका पूण वाईटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर्व वाईटांतले आमकां निवार. दया करून या जिवितात सवस्के आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आणि आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या आयल्या भरवशान अंतरुकलेले आमकां तुजे उदार काकळोतींच्या पातकांतली सुटय आणि सोराकांतांतली वाटय. कित्याक स्तुती पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणले तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी परमाने तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनी राज वर चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्यात सवे आसूं. आमी एकमेकांक जेजूची शांती देवी. जे सगळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे सगळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे सगळे संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यात ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका पावना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत घेऊया D34. आत्म्या म्हज्या गायन कर, तुझ्या उल्हास म्हजी भितर जियेता, म्हजो देव जीवन जेजू. आत्म्या म्हज्या गायन कर, खुशालकायेन उल्हास कर. म्हजे भितर जियेता, म्हजो देव जीवन जेजू. भुकेलो म्हजो आत्मो, वेरून गेलो जीव म्हजो. आयलो जेजू देवदारो, आपूण म्हजो प्राण जालो. आत्म्या म्हज्या गायन कर, खुशालकायेन उल्हास कर. म्हजे भितर जियेता, म्हजो देव जीवन जेजू. प्रार्थूया.
सर्वेस्परा तुवें सोडयलाय तांकां दोळ्याळांनी सांबाळ अशें तुज्या पुताच्या कश्ट मरणा वरवीं सोडवण जोडली ताच्या पुनर्जीवनपणांत संतोष भोगू तुजे येताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे होळकर. देव मंदिरांतली आता शांत देव शांतीन बार सोडून घरांतल्या. हालेलुया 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 हालेलुया.